चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्ये दर दिसाप्रमाणे आयतारा सकाळी 4:05 या दरम्यान चलपाक गेले. जवळजवळ 4 ते 5 किलोमीटर लांब आणि परत येवप अशें 8 किलोमीटर डेली चलपी मनीस 2 मिनटान करता. तेका आयतारा सकाळी 6 वरांचेर तो एका वाटेर ज्या जाग्याचेर एक कोण तरी रस्तो करतालो थंय ते खटपाचेर आडकून रक्तबंबाळ अवस्थेंत तेका मेळ्ळो. कोणी कितें सांगलां की बाबा असो पडलेलो आसा म्हणून एक्चुली थंय गेले, तेका हॉस्पिटलांत गेलो आनी जवळ 7-8 वरां भितर तिचो मृत्यू जालो घोशीत केले. पण तेच्या उपरांत कळ्ळें की रस्त्यार एक माग आसली आनी त्या मागा उपरांत आमी पुलिसांक सांगलें की बाबा हे स्वता पडोंक ना, तो तेका कोणी तरी मारून गेला म्हणून. आनी हिट एंड रन अशे परिस्थितींत तेचेर अन्याय करून गेल्लो आसा त्या व्यक्तीन तेचेर कांयच हें करूंक ना. पुलिसांनी म्हाका इन्वेस्टिगेशन करपाक स्टार्ट केली आनी म्हाका दिसता पुलिसांनी जेन्ना ते कामाक लागल्या उपरांत पोस्टमॉर्टम जाल्या उपरांत ताका कळ्ळां की बरोच तेच्या तकलेक मार लागलेलो आसा, हाताक मार लागलेलो आसा. आनी CCTVचेर बघल्या उपरांत एक व्हेहिकल त्याच टायमाचेर जवळ 4 मिनटां तेच्या फाटल्यान ज्या जाग्या वयल्यान गेल्ली थंय तेका पावल्या उपरांत त्या व्यक्तीक तेंच्यांनी धरलो, हाडून तेका अरेस्ट केल्लो आसा. पण तेची गाडी खंय आसा ती खबर ना आनी तेका जर आयज बेल मेळत फाल्यां जाल्यार तो एविडन्स सगळो नश्ट करपाचो प्रयत्न करतलो. पुलिसांकूय रिक्वेस्ट आसा आनी सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की तेका रिमांडार घेवन तेची चवकशी करपाची. खरोखरच तेणी हे कृत्य जे अशें निर्दय कृत्य केल्लें आसा ते तेका अशी पनिशमेंट मेळपाक जाय की फुडें खंयचे भुरगे सुद्दां गाडी चलयता आसतना एक तांकां एक समज मॅसेज वचोंक जाय की आपण कोणाची गाडी जर आपली कोणाक लागली तर तसो पळोवचो ना. एटलिस्ट तेका कोणाक तरी इन्फॉर्म करतले, पुलिसेक इन्फॉर्म करतले, मॅजिस्ट्रेटाक इन्फॉर्म करतले किंवा थंय तेची हेल्प करतले, तेका पाणी तरी दितले कितें म्हणून. आनी अशें पळोवन वचचें ना. कोणूय खंय वचूं, आपल्या देवाक वचूं, कोणाकूय वचूं, पण पयली गोश्ट आसा माणुसकीच्या दृश्टीन त्या मनशाक त्या जागे वयल्यान तेका धीर दिवप, तेका सांबाळप ही गोश्ट तेणी केल्लेली ना. त्या रक्तबंबाळ अवस्थेंत आमच्या भावाक चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्ये थंयच सांडून तो पळोवन गेल्लो. आयज तेका लोकपात आसा तो, पण हांव मागता पुलिसाक की बरेचशी बरी कलमां लावन तेका भितरच दवरपाचो आनी तेची सगळी इन्क्वायरी करची की कित्याक गोश्ट जाल्लेली आसा. भायर सोडीत जाल्यार तो एविडन्स नश्ट करतलो. तशेंच अशें आढळून आयल्लेलें आसा की तेच्या व्हेहिकलाचो नंबर जेन्ना पळयले आमी की त्या व्हेहिकलाक इन्शुरन्स ना. आयज आमची क्लेम इन्शुरन्स कंपनीचो एकच आधार आसलो खंयच्या व्हेहिकलाक की त्या इन्शुरन्स कंपनी कडल्यान तांकां ते बायलेक आनी तेजी 2 चली आसात तांकां खंय तरी कॉम्पेन्सेशन मेळटलें आसा. हांव तेजे कडल्यान कॉम्पेन्सेशन मागिना, पण गोश्ट कशी आसा तेका जितकी जास्तीत जास्त पनिशमेंट जावपाक जाय तितली दिवंक जाय. आनी कायद्यान तेका ते जो लायबल दिवपाक आसा ते तेच्या कडल्यान रिकवरी गव्हर्मेंटान करपाकच जाय. आनी तेका असो सादेपणी सोडूंक जायना की आमी सांगलें की ना तेका काय दी आनी हें कर, सेटलमेंट तेचे कडेन कांयच ना. अशी पनिशमेंट ह्या गोष्टीक ह्या मनशाक जावपाक जाय की दुसऱ्यान सुद्दां फाटल्या उपरांत पयल्या उपरांत अशें दिसूंक जाय की बाबा आपल्या गाडयेची स्पीड त्याच हितूंत वयतली आनी समज चुकोन काय तरी इन्सिडंट जालो जाल्यार आपूण ते थंयच्यान पळोवन वयचो ना. त्या मनशाक जे पडलेल्या मनशा आसतलो किंवा जेका गाडी लागतली तेका आधार दितलो. हांव परत एकदां पुलिशे कडेन मागता की तेंच्यांनी काम खरोखरच बरें केल्लें आसा, पण हे दोळ्या पुरती किंवा अशी दाखोवपाक न्हय तर हेचेर जेन्ना कोर्टात तेका रिमांड मागपाक वयतले तेन्ना जायते सेक्शन लावन तेचे कडेन रिक्वेस्ट करूंक जाय कोर्टा कडेन हेका रिमांड घेवन तेका लॉकअपात दवरुपाक जाय. आनी फुडें जेन्ना तेची चार्जशीट फायल करतली आसतली तेन्ना तेका पनिशमेंट जावन तेका जास्तीत जास्त भारतीय न्याय संहिते प्रमाणे नवीन कायद्या प्रमाणे तेका जास्तीत जास्त शिक्षा मेळपाक जाय अशी मी तेच्या कडेन मागतां. धन्यवाद. आमच्या वाड्यावयलो चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्ये हो सादी व्यक्ती असली आणि त्याची खूप हालाकीची परिस्थिती आली. तितूनय तो आपलो संसार चलय आसलो. तो सदांच वॉकिंगाक वचा आनी वॉकिंगासून येता आसतना 1 जुनाक सकाळी 5:45 दरम्यान तो पडलेलो मेळ्ळो. जेन्ना फोन येयलो तेन्ना गेले खंय कितें जालें तें कांयच कोणाक खबर ना. पूण जेन्ना CCTVचो फुटेज मेळ्ळो तेन्ना कळ्ळो की तेणे कोणी तरी ताका डॅश करून मारून गेल्लो आसा. आनी हे जे डॅश मारून वचपी मनीस आहा तेणी एक मातशें तरी एक माणुसकीचे दृश्टीन त्या मनशाक 108 आपोवन नाल्यार काय कितें तरी ताचे फुडें उपचारा खातीर
हे करिनासतना तो पळून गेलो. त्याची खूप ही वाईट परिस्थिती करून वयच्या पेक्षा ताका जर मातसो खंय तरी हेल्प केल्लो जाल्यार आज आमकां खंय तरी माणुसकी म्हणून ह्या नात्यान आमच्या मनशाक त्याच टायमार जर ट्रिटमेंट मेळ्ळो जाल्यार एक वेळ आमकां आशा दिसता की तो मनीस वाचूं शकता आसलो. पण जे हे कृत्य केले हे कोणीच हेच्या फुडें बी असले कृत्य खंयसरच जावचें न्हय. आज अरेस्ट जाली म्हणटात पण एक मनीस एका घरांतल्यान जेन्ना ना जावन वयता आनी तेची 2 भुरगीं आसात, बायल आसा, खूब वायट परिस्थिती आसा. त्या परिस्थितीचो तिका सामनो करपाक खूब एक महिला म्हणून म्हाका जाणीव आसा कितको त्रास जातलो तो. म्हणून म्हाजी अपेक्षा आसा की हेच्या फुडें सुद्दां असले कोणीच हे कृत्य करचे न्हय. आनी जर अशें जालें आसा चुकून कोणाच्या हातीन तर तेणी ताबडतोब त्या मनशाक हेल्प करपाचो प्रयत्न करपाचो. माझो भाव चंद्रशेखर लक्ष्मण शेट्टी आहे. आयतारा सकाळी वॉकिंगेक गेल्लो आणि वॉकिंगेक गेल्या उपरांत ती कोण तरी ताका अज्ञानान ताका गाडी डॅश करून तो पडलो. गाडी पडलो तो, पूण तो एक्चुली तो स्वता पडलो काय ताका एटॅक येयलो आमकां ते कांयच कन्फर्मेशन मेळांक ना एक्झॅक्ट. सो आमी मागीर कॅमेराचेर नोट करतकच आमकां डावट येयलो की तो कोण तरी ताका डॅश करून गेलो म्हणून पडलो म्हणून. सो आमी मागीर पोलिसाक इन्क्वायरी हेक इन्फॉर्म केलें की अशें जालें. सो कॅमेरा चेक करून मातशें ताका हें करा, अरेस्ट करा म्हणून. सो आफ्टर 48 hours पोलिसांनी ताका अरेस्ट केल्लो आसा. म्हणजे पोलिसांनी बरी कामगिरी केल्लेली आसा. विदीन 48 hours ताका भितर उडयल्लो आहा जॅकी फेर्नांडीस म्हणून ताका. आतां ताची फॅमिली म्हणून ताका 2 चेडवां आहात आनी बायल तेची आहा. आतां फाटीं फुडें तांकां हेल्प म्हणजे कांयच ना, म्हणजे सारी परिस्थिती कमीची आहा. सो आतां ताका धरलो जो जॅकी फेर्नांडीस. सो तेजेर जाता इतकी कारवाई करून ताका जाता इतकी कलमां लावन ताका भितरच दवरपाचो अशें आमचें अशें. आनी हेच्या फुडें अशें इन्सिडंट जावंक जायना, कोणी मारून वचप हें रॉंग आसा एक्चुली अशें. आनी तो एक्चुली आमचो कोरगोचोच तेणी हें करप हें रॉंग. तेणी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें अशें घडलें म्हणून आनी इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें की अशें घडलें आनी आपल्या हातून घडलें म्हणून. हें आमकां खूब वायट दिसलें. ताका जाता इतकी कलमां लावन ताका भितर उडोवपाचो आनी पोलिसांनी कामगिरी बरी केल्ली आसा. तेंचे आमी आभार मानता. एक दुखद घटना घडल्या संडे. जो आमचो शेखर काका आसता तो डेली 5 उठून वॉकिंगेक वयतालो आनी आमी पळयलां की घोडग्याचे जे हार्डवेअर शॉप आसा थंय अज्ञात व्यक्तीन अशें म्हणटाले की ताका हीट अँड रन जालें आनी पळोवन गेला. आनी ते हेतून तो खंय तरी आयज GMCन ट्रिटमेंट घेतना मरण पावला. त्याच्या उपरांत तेचे मिसेस आनी 2 चेडवां आसा. आमी पळयलें की एक सादी म्हणजे जी गरिबासून वयर इल्लेली खंय तरी भुरगीं आसली ती बऱ्या हेका शिकल्या आनी तेंचो अर्निंग मेंबर जो आसलो जो एक 10 वर्सां आमी ताका पॅरलायज जाल्लो पण आमच्या श्री शाळेश्वर देवस्थानान तो बरी कामगिरी करतालो. म्हाका दिसता खंय तरी आमकां पोकळी येयल्या आतां देवस्थानान की जी आमची आरती नाल्यार आनीक कितें आसतालो तो आपूण पर्सनली सगळ्यांक फोन करतालो. आनी एक वायट घटना घडल्या आनी वायट म्हटल्यार अशें सांगपाक गेलें की ती हीट अँड रन म्हणजे आयज एक माणुसकीच्या नात्यान तो कोण ताका एक्सिडंट जाला तिणी रावपाक जाय आसलें. तेची विचारपूस करून एटलिस्ट ताका GMCन नाल्यार आनीक खंय ट्रिटमेंटाक व्हरूंक जाय आसलो. म्हाका दिसता पुलिसांनी बरी कामगिरी केल्ली आसा. सगळे फुटेज पळोवन ताका म्हाका 48 hours धरला. आमी सगळे ग्रामस्थ मागता की तेचेर जाता तितली कारवाई करपाची. कित्याक आयज एका खंयच्या फॅमिलींतलो जो अर्निंग मेंबर वयता आनी जी पोकळी जाता ती भरून म्हाका दिसता सादेपणी जावची ना. आमी सगळे मागता की तेचेर कारवाई जावपाची आनी आमकां सगळ्यांक न्याय दिवपाचो.